हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर एक रिक्वेस्ट आसा, डेली व्हिडिओ धाडटा आनी व्हिडिओ काडटा म्हणून बेजारो नाका। कित्याक आयज सिट्युएशन गोंयान अशें आसा की आमचें पर्यावरण धोक्यान आसा। आयज जे डिस्ट्रक्शन जाता तेचेर कोणे ना कोणी तरी उलोवपाची गरज आसा आनी हांव म्हाजें कर्तव्य करता, जनजागृती करता। आनी म्हाका आशा आहा आयज ना फाल्यां आमचे लोक जागे जातले, उठतले आनी हे सरकाराक प्रश्न विचारतले की बाबा रे, तुमी आमचे गोंयची अशी पाड घालपाक कित्याक उठले काय म्हणून। बेजारो नाका, हांव डेली व्हिडिओ धाडटा म्हणून। ओके, सो आयज आमच्या भोमा गांवांत मिटींग जाली, गांवांतले लोक जमा जाले आनी मिटिंगेक तेंच्यांनी डिस्कशन केलें की आयज सरकार कशें दादागिरी करून तेंच्या गांवांतल्यान रस्तो हाडपाक सोदता। देवाची पेडां आसा, देवाचें आंगण आसा, थंयच्यान हो रस्तो वयता, कितें देवळाचें हॉल डॅमेज करता। आनी मेन म्हटल्यार ती पेडां, जशें देवळाक इम्पॉर्टन्स आहा तशेंच त्या पेडांक इम्पॉर्टन्स आहा। सो आयज तेंचे थंय डिस्कशन जालें आनी तेंच्यांनी ठराव घेतलो की आमी गांवांतल्यान रस्तो येवपाक दिवचे ना, आमकां बायपास जावो म्हणून। जो पयलींच्यान कितलीं वर्सांच जाली तेंचो डिमांड आसा, आमकां बायपास जावो म्हणून। त्याच डिमांडाचेर ते ठाम आसा आनी तेंच्यांनी अपील केलें सगळ्या गोंयकारांक की तेंकां तेंच्या ह्या आंदोलनाक साथ दिवपाची म्हणून। आमी एक्टिविस्टांनी जाल्यार ठरयलेलें आसा की आमी तेंकां साथ दितलेच म्हणून, पूण सगळ्या गोंयच्या लोकांची तेंकां साथ जायी। आयज तेंच्या गांवाचेर येयला, फाल्यां तुमच्याय गांवाचेर येवपाक शकता। कित्याक राजकारणी आयज आशेखोर जाल्लो आसा, लाचार जाल्लो आसा, पयशा फुडें ताका कांयच दिसना आनी आयज गोंयकारांक काबार करून तो मायग्रंटाक सपोर्ट दिवंक उठलेलो आसा। सो हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या आनी ती कविता हांव तुमकां आयज वाचून दाखयतां। असलें कसलें सरकार चलयता, कवितेचें नांव असलें कसलें सरकार चलयता। गोंयकारांक त्रासान घालता, न्हंये आमचे विकपाक सोदता, शेतां आमची पुरता, दोंगर आमचे कापता, असलें कसलें सरकार चलयता। ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, केन्ना जायनासलें तें गँग रेप जाता, मर्डर जाल्यार डेली जाता, भांगरां घालपाक बायलां भियाता, दिसा ढवळे चेन स्नॅचिंग जाता, असलें कसलें सरकार चलयता। IDCचे प्लॉट मायग्रंट घेता, गोंयकार मागीत जाल्यार तेंकां सतयता, मायग्रंटांक हाडून काम दिता, सवाय भितून काम करून घेता, गोंयकारांक काम ना म्हणटा, असलें कसलें सरकार चलयता। मेगा प्रोजेक्टांक परमिशनां दिता, दोंगरांचेर प्रोजेक्ट हाडटा, दोंगर आमचे नश्ट करता, उदका खातीर त्रास जाता, 3-3 दीस उदका खातीर लोक रावता, 3-3 दीस उदका खातीर लोक रावता, असलें कसलें सरकार चलयता। कसिनो नाका म्हणून पयलीं बॉब मारता, सत्तेचेर येतकूच तेंकां साथ दिता, आयज सगळी कडेन कसिनो दिसता, 6 म्हयन्याची एक्सटेन्शनां 2.5 वर्सां दिता, 6 म्हयन्यांची एक्सटेन्शनां 2.5 वर्सां दिता, असलें कसलें सरकार चलयता। कुमिल्दास जागे काबार करपाक सोदता, लाख स्क्वेअर मिटर प्रोजेक्टाक दिता, गांवांतल्या लोकांक जॉब दिता म्हणून फटयता, मोपाक कितें केलां तें सारकें दिसता, असलें कसलें सरकार चलयता। जागेकारांचें देवूळ मोडटा, देवांचें झाड कापता, संस्कृतीची पाड घालता, विटंबना करून देवांक कंटेनरांत थेयता, कोण उलयता तेचेर कंप्लेंट करता, असलें कसलें सरकार चलयता। भोमा लोक बायपास मागता, सातेरीची पेडां मोडू नाका म्हणटा, भोमा लोक बायपास मागता, सातेरीची पेडां मोडू नाका म्हणटा, गांवाचें अस्तित्व काबार करूं नाका म्हणटा, देवाचे तळयेची वाट लाव नाका म्हणटा, तरी तूं जबरदस्तीन रस्तो बांदता, असलें कसलें सरकार चलयता, असलें कसलें सरकार चलयता। मायग्रंटांच्या फंक्शनांक वयता, गोंयकारांक काम दी म्हणून भीक मागता, तेंची तोखणाय करता, आपल्या पार्टेक साथ दी म्हणटा, वोटा खातीर बुरशें राजकारण करता, असलें कसलें सरकार चलयता। इलेक्शनां पावली काय 10,000 जॉब दिता म्हणटा, इलेक्शन जातकूच विसारता, जॉब स्कॅमाचेर तोंड बंद करता, आयचो यूथ ग्रॅज्युएट जाता, बेकार भोंवता, असलें कसलें सरकार चलयता। कसिनो लॉबीचें आयकता, बिल्डर लॉबीचें आयकता, कोल लॉबीक साथ दिता, डबल ट्रॅकिंग फास्ट करता, कोळशा खातीर डेव्हलपमेंट करता, आमकां पिश्यान काडटा, असलें कसलें सरकार चलयता, असलें कसलें सरकार चलयता। हें आयज सगळो गोंयकार तुका विचारता, असलें कसलें सरकार चलयता। आनी 6 वर्सां आपूण सरकार चलयलें म्हणून स्वताची तोखणाय स्वता करता आनी मिरयता। देव बरें करूं।